मोगाळ बाबणानो, आमचो वाव देव बाब जाणा. ताका कोण मनीस फटोवंक शकना. मोगाळ बाबणानो, आयज आमकां नेहमियाच्या निमाण्या आविस्वरांचें शिकप करूंक जाय. फाटल्या 9 आविस्वरांनी आमी पळयलें की इस्रायेलाचे पोरजेन देवाचें उतर वाचलें आनी तांकां तांच्या जिवितांत आसलोली आडकोळ दिसून आयली आनी तांकां देवाचें अनंतबरी दर्शन कशें अंतरलां हें समजून आयलें. देवाच्या मोगाचें तांकां नव्यान पडून गेलें. आपूण देवाशी विस्वासपणान रावचें अशें तांकां समजून आयलें आनी त्याच पासत ताणें आपणाची पातकां वळखून घेतलीं. म्हाका दिसता एके चुकलेले ओस्तोरेन आपणाचें पातक घेवन आपल्या गोरकारा कडेन येवन पातकाचें बोगसणें मागणाऱ्या ओस्तोरे सारकें ह्या इस्रायेलाच्या भुरग्यांनी केल्लें आसलें. सादे भाशेन सांगपाक, जर एक ओस्तोरी चुकली तर तिणें आपल्या गोरकाराक वचून सांगलें, हांव चुकली. त्याच पद्दतीचें ह्या स्वातेर दाखयल्लें आसा. इस्रायल पोरजा आपल्या दोनयाशी गेली आनी ताणें आपणाचें पातक आपणाच्या दोनयाक दाखोळ केलें. ती आतां परत आपल्या दोनयान देवा कडेन आयलेली आसली. ताणें आतां देवाशी करार केल्लो आसलो की देवाच्या आज्ञेंत आमी रावतलीं, देवाच्या उतरा भायर आमी कांयच करची ना असो ताणें आतां निश्चय केल्लो आसलो. आनी त्या कराराचेर ताणें आपलीं नांवां बरयल्लीं आसलीं. नेहमियाच्या 10व्या आविस्वरांत आमी वाचतात की नेहमियान आनी त्या सुवातेवेल्या अधिकाऱ्यांनी आनी याज्ञिकांनी सगळ्यांहून पयलीं आपणाची नांवां त्या कराराचेर बरयल्लीं आसलीं. जण एका याज्ञिकान आपणाच्या गोराबाच्या वतीन ताचेर सयो केल्यो, तशेंच 24 वडिलांची नांवां ताचेर बरयल्लीं आसलीं. त्या कराराचेर सगळ्यांनी सयो केल्ल्यो आसल्यो. नेहमियाचो 10वो आविस्वर आनी 29वी ओळ. तांचो करार पवित्र पुस्तक पाळच्या संबंदी जावन आसलो. वो करार 3 गजाली संबंदी जावन आसलो. तांणी तांची यादी तयार केली. पवित्र पुस्तकांत जें कितें बरयल्लें आसलें तें ते पाळनासले. त्याच पासत तांकां अशें करचें पडलें. नेहमियाच्या 10व्या आविस्वराच्या 30व्या वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता की इस्रायेला पासत सदांकालची अडचण जावन आसली. आतां ते करार करतात की ते मुर्त्यांक भोजनाराशी म्हणजेच विदेशाशी लग्नाचो एकवट जोडचे नात म्हणून. मोगाळ बावडानो, फाटल्या जायत्या कार्यावळींनी आमी पळयल्लें आसा की इस्रायली लोकांनी दुसऱ्या लोकांकडेन लग्नाचो एकवट जोडलेलो आसलो. हाजोच अर्थ ताणें विदेशांची चेडवां हाडलीं आनी तांचे कडेन ते लग्न जालें आनी उपरांत तांचें कितें जालें हें तुमकां उगडासाक आसतलें. इस्रायली लोक देवान विचून काडलेले लोक जावन आसले आनी तांच्या वरवीं आपणाचें सोद संवसाराक दाखोळ जावचे पसत देव व्हड काम करूंक पळयतालो. कारण देव आपणाच्या भुरग्या उद्देशींच म्हणजेच भुरग्यां वरवींच आपणाचो वावर संवसाराक कोळीत करता. हीच देवाची व्हड येवजण जावन आसली. देवान तांकां कायदो घालून दिल्लो आसलो की तांणी विदेशांच्या देवाक बोजचें न्हय आनी तांच्याशी इश्टागत करची न्हय. मुर्त्यांक बोजप हें एक देवाच्या मुखार व्हड पातक जावन आसा आनी असल्या लोकांशी तांणी आपणाचो संबंद दवरचो न्हय हीच तांकां शिकवण आसली. आमी फाटल्या कार्यावळींनी हें सुद्दां पळयल्लें आसलें की
जेन्ना जेन्ना तांणी मुर्त्यांक भोसणाऱ्या चेडवाशी लग्न केलें तेन्ना तेन्ना तांकां जायत्या अडचण्यांतल्यान वयचें पडलें. आनी जेन्ना ते तांचे कडेन लग्न जालें तेन्ना तांच्या बायलांक खुशाल करचे पसत ते खूद मुर्त्यांक बोसोंक लागले आनी ते खऱ्या आनी जिवंत देवाक विसरून गेल्ले आसले. इश्टानो, आयज जाणें क्रिस्ताच्या वरवीं नवो जल्म घेतलेलो आसा तांकां सुटका फावो जाल्ली आसा. तांणी ओन भावार्थे कडेन लग्नाचो एकवट दवरूंक जायना वो लग्नाचो एकवट करूंक जायना. तांचीं चेडवां हाडचीं न्हय, निमूण तांच्या चेड्यांक चेडवां दिवचीं न्हय. आयज मनीस देवाचें उतर मोडटा. तो आपणाच्या बळान सगळें करूंक पळयता, पूण ताच्या लागीं कांयच जावंक पावना. आमच्यांनी आमच्या गोरकाराक वो गोरकांनी थारण दिवंक जायना. फकत देवूच हें काम करूंक शकता. पूण जायते फावटी आमकां अशें दिसता की हांव ज्या चेडवा लागीं लग्न जाता ताका उपरांत तारणाक हाडटलों, पूण हें घडून येना. उपरांत तुका दूख आनी दुखूच आसतलें. तें केदींच देवाशी येवचें ना आनी तुवें दूख ओडून घेतलेले भशेन जातलें. हें काम बरेंच आगोड जावन आसा. आयज हांवें तुमकां कितें सांगता जायत? एकदां तारणाक आयलोल्या मनशाक तारण फावो जाल्ले चेडवाची गरज आसा. तारण फावो जाल्ल्या चेड्याची गरज आसा. कारण देवान हें आपणाचे येवजणेन केल्लें आसा. देवाक नाका तुजें जिवीत त्रासान पडलेलें. देवाक नाका तूं सैतानाच्या चोपक्यान पडलोलो. इश्टानो, इस्रायल परजा अशे तरेन देवा कडल्यान पयस गेल्ली आसली, कारण तांणी ओन भावार्थे कडेन एकवट जोडून घेतलेलो आसलो देखून. आनी आतां तांकां उगडास जालो की आमी चुकले आनी देवाच्या बाराबर जो तांणी करार केल्लो आसलो ताजोय तांकां आतां उगडास जाता. नेहम्याचो 10वा आविसर आनी 31वी ओळ. पवित्र दिसा वो साब्बाताच्या दिसा आमी खंयचेंच काम करचें ना असो तांणी करार केल्लो आसलो. तशेंच 7व्या वर्सा संबंदीचो कायदो पाळचो असोय तांणी करार केल्लो आसलो. 7वें वर्स हें सुटकेचें वर्स जावन आसलें. देवाची आज्ञा आसली की साब्बात दीस पवित्र आसा आनी तो सगळ्यांनी पाळचो म्हणून वो देवाचो कायदो. त्या दिसा कसलेंच कोणें काम करचें न्हय असो तांकां हुकूम आसलो वो देवाची आज्ञा आसली. मोगाळ बाबळांनो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना देवाच्या पासत एक पवित्र दीस आसा आनी त्या दिसा कोणेनूच खंयचें काम करिनासतना रावून आमी देवाच्या आसण्या मुखार तो दीस सारचो. हीच देवाची आयज आमकां आज्ञा जावन आसा. तुमच्या मनाक आनी कुडीक विसवाची गरज आसा आनी जर देवाच्या पवित्र दिसा जर आमी काम करीत रावले तर आमची संवसारी आस कितली आसा हें दिसून येता. आयज थोडे लोक देवाच्या पवित्र दिसा सुद्दां आपणाचें काम आनी धंदो चालूच दवरतात. तांकां कितली ग्रेसकाय आसूं ती पुरोच जायना. कितलेय पयशे जोडले तरी ते तांकां पुरो जायना. एका दिसा तांकां ह्या कामाचो हिशोब दिवचो पडटलो. थोडे जाण म्हणटात, सुमनभर हांव काम करतां, एकूच आयतार मेळटा आनी त्या आयताराच्या दिसा सोबेक वचपाचें. सोबेक वचून कितें मेळटा? देवाचें उतर तर हांव घरानूच थोडें वाचतां आनी पुरो. मोगाळ बाबणानो, अशें न्हय. देवान जो आमकां कायदो दिल्लो आसा त्या कायद्या प्रमाणेच आमी करूंक जाय. मोगाळ बाबणानो, देवबाब आमकां कितें सांगता तें तुमी आयजायाच्या 58व्या आविसरांत 13व्या आनी 14व्या ओळीन वाचून पळयात. इस्रायल लोकांनी साब्बात वो देवाचो पवित्र दीस म्हूण सांबाळचो असो देवाशी
करार केलो. तांच्या करारांतली तिसरी म्हत्वाची गजाल म्हणजे ताणें आपणाच्या पिकावळीचो 10वो वांटो देवा पासत भेटोवंक जाय आसलो. इश्टानो, आमी देवाच्या मंदिरांत 10वो वांटो घेवन येतात? हो प्रस्न तुमी आयज तुमकां विचारा. हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. रोमकाराचो 12वो आविसोर आनी पयली ओळ आमकां कितें सांगता ती पळया, की आमी आमकांच देवाक भेटोवंक जाय. इश्टानो, इस्रायलाचे पोरजेन विदेशां बाराबर लग्न जावचें न्हय आनी भेटो ह्या संबंदी देवाच्या बाराबर करार ताणें केल्लो आसलो. इश्टानो, 11व्या आविसरांत आमकां जायतीं नांवां वाचूंक मेळटा आनी तीं नांवां 12व्या आविसरांत चालूच उरता. ह्या आविसरा वरवीं आमकां हें समजून येता की देवाक जें जें कितें जाय तें तें करूंक ताचे लोक तयार आसात. नेहेमियाचो 11वो आविसोर आनी पयली ओळ. जेरुजालेमाक कोणें रावचें हें थारावचे पसत ताणें सर्ती घातल्यो. 10 जाणांतल्या एकल्यान जेरुजालेमांत रावचें अशें ताणें थारायल्लें आसलें. उरलेल्या 9 जाणांनी दुसरे सुवातेर वचून रावचें. नेहेमियाचो 11वो आविसोर आनी दुसरी ओळ. जायत्या लोकांक दुसऱ्या शारांत रावूंक जाय आसलें, पूण जे जेरुजालेमांत रावूंक तयार आसले तांचे पसत लोकांनी देवाक मोहिमा दिली. हे लोक आमचे पसत वळखीचे ना, पूण देव तांकां बरो वळखतालो. ह्या लोकांची खोशी जाली त्या सुवातेर रावूंक. त्याच पसत देवान तांची नांवां बरोवन दवरलेलीं आसा. नेहेमियाचो 11वो आविसोर आनी तिसरी ओळ. मुखार आमकां वाचूंक मेळटा की कोण जेरुजालेमांत रावूंक तयार जाले ते. देव मोना आनी काळजां वळखून तांकां काम दिता. ह्या आविसरांत देवाची वाखाणणी करचे पसत ते तयार आसात. देवाची वाखाणणी करणाऱ्या मनशाची नांवां ह्या सुवातेची दिल्लीं आसात. इश्टानो, देवाचो वावर करणारे जायते लोक ह्या संवसारांत आसात, पूण सगळ्यांचीच नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर आसात अशें ना. थोडे आपणाच्या फायद्याक देवाची कामां करूंक पळयता, देवाचो वावर करूंक पळयता, आनी थोडे देवाच्या पसत देवाचो वावर करूंक पळयता. देवाच्या पसत देवाचो वावर करतात ते चड सुभागी जावन आसा. देव आयज आपणाच्या उतरा उदेशी जण एका मनशा लागीं उलयता. देवाक जाय आपणाचो वावर ह्या संवसारांत वाडलेलो. मोगाळ बाबणानो, आमचो वावर देव बाब जाणा. ताका कोण मनीस फटोवंक शकना व ताका खंयच्या मनशाची गरज ना. देव आपणाचो वावर आपणाच्या वेळा प्रमाणे आपणाच्या मनशा वरवींच पूर्ण करून घेवंक पळयता. देवूच तांची गरज भागोवंक शकता. आपणाचे येवजणे पासत तांकां उपेगान देव वाडटा. आमी गुप्ती मागणी केली तरी देवाक ती सोजमता. त्याच पासत मोगाळ बाबणानो, हो 12वो आविसोर बरोच म्हत्वाचो असो जावन आसा. तातूंत जेरुजालेमाच्या दुर्गा संबंदी बरयल्लें आसा. नेहेमियाचें पुस्तक 12वो आविसोर 27वी आनी 28वी ओळ. नेहेमियान सगळ्या वाजंत्रां वाजयणाऱ्यांक एकठांय केलें. त्या सुवातेर व्हड गायनाची कार्यावळ मनयल्ल्या सारकेंच ताणें घडोवन हाडलें. ह्या सुवातेर जेरुजालेमाच्या दुर्गांची व्हडवीक गावचे पसत ते एकठांय आयलेले आसले. जेरुजालेम हें सुंदर शार जावन आसलें. जेरुजालेम शारांत देवाचें मंदीर आसलें. त्याच पसत नेहेमियान सगळ्या संवसारांतल्या लोकांक आमंत्रण दिल्लें आसलें. नेहेमियाचो 12वो आविसोर आनी 40वी ओळ. उपरांत नेहेमियान याजनिकांची नांवां बरयल्लीं आसलीं.
तेय त्या सुवातेचेर हाजीर आसले. नेहम्याचो 12वो आविसोर आनी 43वी ओळ. जे ह्या देशांतल्यान प्रवास करताले ते लोक अनोळखी प्रवासी जावन आसले. ते देश पळोवंक आयलेले आसले. ह्या सगळ्यांनी ती वाखाणणेचीं गितां आयकलीं. तांणी कदाचित अशें म्हटलें आसूं येत, अरे बापरे, ह्या सुवातेर इतलें व्हड हें कितें चलता. मोगाळ भावंडांनो, ह्या मुर्त्यांक भोजणाऱ्या लोकांच्या मुखार ही कितली व्हड तांची गवायकी ती पळयात. मोगाळ इश्टांनो, नेहम्याच्या 13व्या आविसरांत आमकां परत पळोवंक मेळटा की स्वतंत्रताये पासत आमी सदांच जागृत रावंक जाय. ही किंमत क्रिस्तांव स्वतंत्राची जावन आसा. आमकां सैतानाच्या सगळ्या गजाली विशीं आमचें आत्मीक जिवीत आमी सांबाळूंक जाय. इश्टांनो, ह्या वेळार नेहम्या शूशन राजवाड्यांत आपणाचें काम करूंक परत गेलो. ताणें थोड्याच दिसांची सुटी घेतलेली आसली आनी ताची सुटी आतां सोंपलेली आसली आनी त्या उपरांत ताका वचूंकूच जाय आसलो. तो शूशन राजवाड्याचेर परत वेता आनी त्या सुवातेर कांय दीस रावले उपरांत तो परत जेरुजालेमाक गेलो. जेन्ना सुटी काडून दुसरे खेप तो जेरुजालेमांत आयलो तेन्ना ताका एक अजाप अशें दिसलें. लोकांनी जें वेगळेपण दवरूंक जाय आसलें तें आतां तांचे मदें आसलें. खरें म्हणल्यार ही एक व्हड दुखाची गजाल जावन आसा. जेन्ना एक बावर्ती मनीस वेगळेपण दवरिना आनी तो पातकानूच जियेता आनी संवसाराच्या रिती चाली प्रमाणे करता, तेन्ना ताजे थंय कितें बरेंपण आसता. तो बावर्ती आसूं येत ना मोगाळ भावंडांनो, ताजे वरवीं देवाच्या नांवाक लॉज येवंक पावता. नेहम्याचें पुस्तक 13वो आविसोर आनी पयल्या 3 वळींनी आतां आमी पळोवया. मुखेल याजनिकान लोग्नाच्या वरवीं तोबियाशी सोयरीकोत जोडून घेतली. सगळ्यांहून पयलीं मुखेल याजनिकांनीच देवाचें उतर मोडलेलें आसलें. मुर्त्यांक भोजणाऱ्या मनशा कडेन तांणी लोग्नाचो एक वट जोडलेलो आसलो. मोगाळ भावंडांनो, भावार्थ्यांनी ओन भावार्थ्यां बरोबर लोग्नाचो एक वट जोडूंक जायना. म्हणजे बैल आनी गाडो हांकां तांणी जोताक बांदचें न्हय. बैलाचें आनी गाडवाचें जोत बांदलें तर कशें दिसतलें तें तुमी पळया. आयज भावार्थी जावन आसात देवाची पोरसां. ओन भावार्थी आजुनूय देवाची पोरसां जावंक ना. तर आमी तांचे कडेन एक वट जोडूं येता. तांच्या चेडवां कडेन आमी लग्न जावं येता. तांच्या चेड्याक आमची चेडवां आमी दिवं येता. हो प्रस्न आयज तूं तुकांच विचार. आनी तूं शिटूक जाव. तुज्या भुरग्यांक सोयरीगोत येना म्हूण कोणाकूय काडून तूं तुजीं भुरगीं दिवं नाका. कारण हाजो हिशोब तुका दिवचो पडटलो. तर मोगाळ भावंडांनो, आतां फुडें कितें घडटा तें पळया. नेहम्या तोबियाच्या कुडांत गेलो आनी ताजें सगळें सामान ताणें भायर उडयलें. नेहम्याचें पुस्तक 13वो आविसोर आनी 9वी ओळ. ताणें ती कूड शुद्ध केली आनी देवाचे सेवे पासत ताजो परत उपेग करून घेतलो. नेहम्यान इतलेंच करून वोगी रावलो ना. नेहम्याचो 13वो आविसोर आनी 10वी ओळ. ताणें परत देवाच्या कामाक सुरवात केली आनी परत देवाचें काम करच्या पासत मनशांक ताणें तयार केलें. ताणें केल्लो वावर आयज आमच्या दोळ्यां मुखार आसा. मोगाळ भावंडांनो, खरेंच देवाचो वावर करणारे जायते बरे सेवक ह्या संवसारांत उत्पन्न जाले. आनी पवित्र पुस्तक जेन्ना आमी वाचता तेन्ना आमकां ह्या सेवकाची नांवां समजून येता, दिसून येता ताणें कशे तरेन वावर केलो तो. आनी आयज तुवें आनी आमी कशे तरेन वावर करूंक जाय हेंय पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. नेहम्याचें पुस्तक 13वो आविसोर आनी 14वी ओळ. मोगाळ भावंडांनो, आयज
आमच्या सोबांनी नेहमिया सारखे धाडशी देवाचे लोक आसूंक जाय. स्वतान चलपी देवाचे लोक आसूंक जाय. बोळान चलपी देवाचे चाकर आसूंक जाय. तेन्ना सोबा वाडूंक शकतली. साबात दीस आमी पवित्र पाळूंक जाय. जरी आयज आमी साबात दीस पाळिना तरी आयताराचो दीस वो आमी पाळूंक जाय. देवान आमच्या मदें कितें केलां? देवान कसलो वावर आमच्या मदें केला? देवान आपणाची कसलीं कामां आमच्या वरवीं पूर्ण केल्यात? वो देवान कसले आशिर्वाद आमकां दिल्यात? हें सगळें आमी देवाच्या मुखार वचून गवायकी दिवंक जाय. देवाक स्तुती दिवंक जाय. देवाक वाखाणी दिवंक जाय. आर्गां भेटोवंक जाय. आमची मागणी आमी घालूंक जाय. तर मोगाळ बाबडनो, खरेंच देवाच्या उतरा उदेशीं देव आमचे लागीं उलयता. जशें देवाचें उतर आसा त्या प्रमाणे आमी चलुया. देवाची शांती घेवया. देवाचो मोग घेवया. हांव जाणा आयज तुमकां जायते तरेचें दूख आसा. जायते तरेची तुमकां गरज आसा. तर तुमी भियेनाकात. तुमची गरज आयजूच दुनिया जेजूक तुमी उक्ती करा. आनी आयज तुमची कसलीय मागणी आसत तर चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. जेन्ना तुमी चीट बरयता तेन्ना तुमचो पत्तो तुमी सारको बरोवन म्हाका कळीत करा. मोगाळ बाबडनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.